ओके सर, तुमी आतां कोल्लीम ZP कंटेस्ट करपाचे आसा. तर ॲडवोकेट शैलेश गांवस, म्हाजो एक प्रश्न आसा. तुमचो जो ZP आसलो तेणी कितें डेव्हलपमेंट केलेलें आसा आनी तुमचो व्यू कितें आसा हेजेर प्रिवियस ZP? प्रिवियस ZP पळय कितें जाता आतां ह्या गांवांत मागची 30 वर्सां सुमार हांव रावतां. सो ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव पाकूकूय वळखता आनी आमचो पयलींचो जो ZP आशिल्लो आनी आजून ZP आसा, सद्या तरी आसा, सिद्धेश नायक. तशें पळोवपाक गेल्यार काम ताणें केलेलें आसा. फॉर एग्जाम्पल स्कुलाच्यो शेडी म्हणनाका किंवा बाकीचें कितें 2-3 जाग्याचेर सोलर कॅमेराज एंड ऑल ही हॅव डन. हांव ना म्हणना, पण जें डेव्हलपमेंट आमी सरकारा कडेन मागता आनी जें डेव्हलपमेंट आमी एक्सपेक्ट करता तें डेव्हलपमेंट खंय तरी 10%च्या वयर फाटलीं 10 वर्सां जालीं वचोंक ना. सो हांगा एक क्वेश्चन निर्माण जाता आनी हो क्वेश्चन आमी प्रत्येक मनशाक करता. प्रत्येक जो मनीस इच्छूक आसा खंयचें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक आमी तांकां करता. आयज हे म्हाजे थोडे प्रश्न बी आसा ते आयज हांव जो आम आदमीचो कॅन्डिडेट जो आमचो आसा पाकू बाब तेकाय करतलो. सो हांगा बसप आनी काम मनशाचें कितें हें करच्या पयलीं मनशान येवच्या पयलीं कितें काम केलां किंवा सोशल सोसायटीन तेजें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा हें बी आयकप आनी तेज्या तोंडांतल्यान आयकून घेवप तितकेंच गरजेचें आसा. सो तुजी प्रश्नाची उत्तरां तुका गावलीं आसतलीं. म्हाका जें डेव्हलपमेंट जाय तें 10%च्या वयर कांय दिश्टी पडोंक ना. सो हांगा लॅप्सीस ऑफ 90% आसा. हांवें आत्तां म्हटलें अशें म्हणून गांवांना की कांयच करूंक ना. सिद्धेशान बी काम केलां, पण जें करूंक जाय आनी तें कशें करूंक जाय हें आयज हांव पाकू कडेन उलयतलों. तर